dosaच्या ताळ्यान मोडून नादान गीत गावया सोर्गी बापा मोरान ओदान लागीं सोर्या मोगान voice करून रुदान दुनिया देवाक आमच्या अभिनंदन सोम्याचे नाव हासूया सोम्याचे नाव हासूया गावान गाव गाजूया गावान गाव गाजूया माताची नावाड्या बंदुया सोम्याचे नाव हासूया सोम्याचे नाव हासूया गावान गाव गाजूया गावान गाव गाजूया माताची नावाड्या बंदुया सृष्टी वडविकवली उत्सवान सुकृताची मोहिमा गायला मधुर गीता चोंदतारा वाखार नित्या उस्वाडान सूर्या दोर्या वंदन कोणी पोडू मार्या सोम्याचे नाव हासूया सोम्याचे नाव हासूया गावान गाजूया गावान गाव गाजूया माताची नावाड्या मुयमाना पगाल चांदान बंदुया सोम्याचे नाव हासूया सोम्याचे नाव हासूया गावान गाव गाजूया माताची नावाड्या मुयमाना पगाल चांदान बंदुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसू तुमचे सोबे आसू म्हज्या मोगाल भयणी बांदो व्हड बावडताचो आनी बरवासाचो दीस आयज मिनीन जेजू संवसाराचो रोचणार आनी सडवंडार आमकां भेटला तो गूट आमी समजता तो आमचे कोलवेच्या गांवांत ताणें आमकां आनी सगल्यांक उलो मारतल्यांक पावता राखता आनी सांबाळटा आमी हे वरिश्ट पिढेचे आकांताक सांपडल्या तेन्ना कोतकोतेल्या बावडटान ताका आमी उलो मारुया बरवशान ताजे लागीं मागुया आमकां हे पिढेंतली आनी सगल्या वायटांतली निवार आनी तेच बरोबर आशिर्वादान बोर म्हूण ताका उलो मारुया तो ल्हानवीक आनी दुलोप जालो आमी तेच भाशेन जावंक आमी ताजो आशिर्वाद जोडटले आनी ओंदूंक गौलीक विशय आमकां दिला तुमी म्हजे गोवाय देखून आयज आमी विशय घेता मिनीन जेजू भाशेन ल्हानवीक आनी दुलोप जावं ताजे नीज गोवाय आमी जावया ल्हानविकायेन आमी एकामेकाक पावूं दुलोबायेन वाठावरान आमी घडोवन हाडूंक हे मिसांत जिव्या बावटान वांटो घेवंक कोत्यान मागुया प्रितीच्या भयणी भवनो हेंच चिंतना मनान धरून आमच्या चालत्या क्रिस्ती जिवितांत सदांच ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवन
जेसूचे नीज गोवाय जावंक आमकां आदार मागतना सबार पावटी ल्हानविकायेन जिवंक आमी चुकल्या. दूख आमी धरून ह्या वेळार खालतीकायेन बापाच्या बोगसोण्याक उलो करुया. हांव पातकी सोर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पोगड अपराध. हे बसोत भागिवून सुदान सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. बापाच्या एकल्याच पोता सोम्या देवा देवा देवाचे शेडे शेडे आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा. आमेन आमेन आमेन.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या भोव पवित्र नावांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाखून दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापायच्या घोरा ताणें बासायलोली ह्या संतोसाची सोपूर्ण बोडती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भागिवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. शेकी भावां भयणीनो, बऱ्या आनी मान फावो आसलेल्या गुणांचेर तुमचो इकलो दवरात. जें कितें खरें आनी व्हडतें, जें कितें नितीन सारकें आनी गुन्यांवां मेकळें, ज्या कित्याची आमी अपुरबाय आनी तोखणाय करता, तुमच्या मनांत गळयात. म्हजें कडलें तुमी शिकल्यांत तितलेंय तुमी करात. हांवें तुमकां दिल्यात त्यो चाली, म्हज्या तोंडांतलें तुमी आयकलां तें, वो म्हजे वागणुकेंतल्यान तुमी देखलां तें. हे पोरी आमची काळजां शांतीन भरता तो देव तुमचे सवें आसतलो. बरोच वेळ करून आतां तरी आनीक एक पावट म्हजेशी तुमी हुस्को दाखयला म्हूण सुम्या सवें हांव एकदम खुशाल जालां. आदीं पर्यंत म्हजो तुमकां हुस्को आसलो म्हूण हांव मानून घेतां, पूण तो दाखोवंक तुमकां शेवग मेळूंक नासलो. म्हाका कितें उणें जालें म्हूण हांव अशें सांगिना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदां दादोशी आसूंक हांव शिकलां. गरजेच्यो वस्तू नासतना वो गरज त्या वोन अदीक आसून जियेंचो म्हाका अनुभव आसा. खंयसरूय आनी कसलेय परिस्थितींत जियेंचो गूट हांव शिकलां. उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवूंक खावूंक, सुबामपणांत वो लाचारपणांत जियोवंक कित्याकूय हांव तयार. हांव कितेंय करूंक शकतां कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. तरी म्हज्या कश्टांनी म्हाका आदार दिवन तुमी बरें केलें. पयलींच शुभ वर्तमान परगडूंक हांव मसेदोनियांतलो भायर सरलों तेन्ना तुमचे भायर खंयचेच पवित्र सभेन म्हाका आदार दिवंक ना. तुमकां फिलिपकारांनो ही सगळी खबर आसा, फकत तुमी म्हाका पयशे धाडून दिले. तेसालोनिकांत आसतना म्हाका गरज पडली तेन्ना एकूच पावट न्हय पूण 2 पावटी तरी तुमी म्हाका पावल्यांत. तुमच्या दानांची आशा म्हाका आसा म्हूण समजूं नाकात, पूण उदार मनान केल्ल्या तुमच्या दानांचें फळ वाडटा म्हूण पळोवन हांव संतोसतां. सद्याक गरज तें आनी ताचे वोन चड म्हजे लागीं आसा. एपाफ्रोदिता कडेन दिवन तुमी धाडलोलीं दानां घेवन हांव भरलोलो आसां. तीं दानां दमदमीत परमळाचें समर्पण देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो योद. म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपले सुबाम दौलतींतलें काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. अशें तर देवाक आमच्या बापाक महिमा सासनाचे सासनाक आमेन. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. आनी एक पाट म्हणुया.
सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. वामत्या वाळांचे देगेक काळ्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच भावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफळ. जबाब सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. पूण नश्ट्या मनशांचे अशें न्हय, दुबावीण अशें न्हय. ते कोण जाणोत? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसंतणाक पावयता. जबाब सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, sorvespora, soy, soy. Korimba boy, koshi sogli, sorek potan, raulia raumi. Kytle more, kytle more. Hitle sopit, sopit. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, sorvespora, soy, soy. Sorvespo तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोबे आसू. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka sohumya. ताचो आवय बापूय वर्साचे वर्सा पास्क उत्सवाच्या काळार जेरुसल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली. उत्सवाचे दीस सरले उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यान फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या संगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली आनी 3 दीस उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक
ताचे गिन्यानाचें आनी ताच्या स्वभावाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? पर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. तांचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवान मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें प्रितीच्या भयणी भावांनो, दोग तरणाटे एक दीस एका शेता लागसार चलून वेताले. ह्या शेतांत गोवाच्यो कोणश्यो आसलेल्यो आनी तांचेर नदर मारले उपरांत कोण एकल्यान म्हणलें, पळय, थोडे कोणश्यो नीट उबी आसात, पूण तांतूंतली थोडी बागावून पडलेली आसात. आनी तेन्ना दुसऱ्यान म्हणलें, जरी तर हांव ह्या शेताचो दोनी आसलो जाल्यार ते हांव काडून भायर मारतलो आसलो. थंयसर एक शेतकामती आसलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, तरणाट्यांनो, बागावलोली आसात तांतून गोवाच्यो कोणश्यो आसात, हाकाच लागून ते पेजान बागोवल्यात. पूण पोलकी आसात ती सारकी नीट उबी आसात. आनी उपरांत तो तांकां सांगूंक लागलो, मनशाय सोबें अशें घडटा, जेन्ना मनशाच्या मनांत कांयच ना तेन्ना मनीस आपली तकली वयर काडून मनशा मदें भोवंक सोदता. पूण जो मनीस जाणवायेन भरलेलो आसा तो तकली वयर काडून चलना, परतेंच जाल्यार आपलो मान बागावून ल्हानविकायेन खालतिकायेन तो चलता. भयणी भावांनो, आयज मिनीन जेजूच्या फामा दिसा हो विशय आमी विंचून काडला. मिनीन जेजू भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोब जावन ताचे नीज गोवाय जावंक. भाग्योत आगोस्तीन अशें म्हणटालो, जरी तर म्हाका कोणें विचार केल्लो जाल्यार क्रिस्ताचो गोवाय जावंक हांवें कितें करचें, तेन्ना असो हांव जबाब दितलो आसलो. पयले सुवातेर ल्हानविकायेन जिये, दुसरे सुवातेर ल्हानविकायेन जिये, तिसरे सुवातेर ल्हानविकायेन जिये. कित्याक ल्हानविकाय जावन आसा बुनयाद मोगाचो. ल्हानविकाय तर आसत जाल्यार ती जावन आसा एक बुनयाद सगळ्या शुगुणाचो. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा, म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा,
तो देवाच्या सोयबाचो, तरी ताणे देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणे आपणाकूच खाली केलो. जेजू देवाचो पूत जावनय सामकोच आपल्या जिवितांत तो ल्हान जालो. आनी थोडोसो वेळ ह्या वेळार जेजूच्या जिविताचेर एक धांवती नदर मारुया. जेजू देवाचो पूत आंकवार मरी आनी जुजेच्या गोराब्यान तो जियेलो. व्हडलें गोर ताका नासली, व्हडल्या शारांत तो जल्मोंक ना, पूण गोरवाच्या गोट्यांत ताची जल्म जाली. वाडटना नाझरेत गांवांत आपल्या आवय बापायच्या उतराकाल तो जियेलो. आपल्या बापाय सांगाता थेवयाचें काम ताणें केलें. आपली भौशीक जिवीत सुरू करच्या आदीं गालिल्या तावन तो जॉर्दानांत आयलो आनी जुआंवा लागीं स्नान मागली. जुआंव आडावंक सोदतालो, पूण जेजून ताका म्हळें, म्हाका तुज्याच हातांतल्यान स्नान घेवची खुशी आसा. जेजून आपली भौशीक जिवीत सुरू केलें तेन्ना आपल्या जिविताचेर ताणें लक्ष घालूंक ना, पूण कोण भाशेन मनशांक कुडीची तशीच ओतमेची बरेपण दिवंक जाता तें ताणें पळयोवन तें केलें. जेरुसलेमांत भितर सोदतना एका गाडवाचेर बसून तो भितर सरलो. जेजू गुरू आनी सोमी जावनूय आपल्या शिसाचे तो पांय धुयता. जेन्ना कोश्टाचो वेळ येता तेन्ना तो एक जाप काडिना, पूण ल्हानविकायेन हे सगळे कोश्ट सोंसता. आनी शेवटाक खुर्सार मारतोल्यांक तो बोगसणे फावो करता. बाबा भयणानो, ह्या आख्या जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन तो जियेलो. आनी बागेवन पावलून लेगून आपल्या जिवितांत जेजू भाशेन तो जावंक वावुरलो. आनी हाकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपान तो म्हणटा, कोण भाशेन हांवें जिवंक जाय तें हांव जाणा. ग्रेसकाय म्हजे लागीं आसत वो दुर्बळकाय नांव आसत, म्हजे लागीं कितें आसा वो ना तें हांव पर्वा करिना. कोण भाशेन जिवंक जाय तें हांव जाणा, कित्याक म्हाका बळ दिता ताच्या सांगाता हांव सगळें करूंक शकता. जेजूचें बळ ताची सोबी आसली. जें कितें तो करतालो तो आपणाचे वस्तुंगी आपल्याची शक्तीन तो करिनासलो, पूण तो म्हणटा जेजूचें बळ म्हजे सोबी आसा देखून सगळें हांव करता. जेजूच्या जिवितांत तो मिसळ जालो आनी हाकाच लागून तो म्हणटालो, जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजे सोबीन जियेता. जरी तर बागेवन पावलो जो आदी क्रिस्तावांक पिडापीड दितालो, पूण जेजूचो नीज गोवाय तो जालो, जाल्यार आयज जेजू म्हाका आनी तुमकां उलो करता ताचे नीज गोवाय जावं. तर कितें आमी करुया? पयले सुवातेर आमचें जिविताचें समर्पण जेजूच्या हातान करुया. बागेवन पावलो भाशेन जेजूचें म्हजें बळ म्हूण आमी सांगुया. पूण हें आमी सांगतले जाल्यार पयले सुवातेर जेजूच्या संबंधान हांवें जिवंक जाय. आनी जेजूच्या संबंधान जियेतलो जाल्यार मागण्याची, ताणें घडोवन हाडलेल्या संस्काराची गरज आसा. मागण्यांतल्यान आनी संस्कारांतल्यान जेजूचें बळ घेवन ताचे नीज गोवाय जावंक आमी वावुरया. दुसरे सुवातेर जेजू देवाची कृपेन ग्रेस्त आसलो, पूण तरी आसतना दुर्बळकायेन तो जियेलो. आमी ह्या संवसारांत जियेतना ग्रेसकाय पुजावंक आमची आशा. ग्रेसकाय वायट न्हय, पूण ग्रेसकायचे गुलाम आमी जाता तेन्ना, दुसऱ्यांक नागोवन फटोवन आमी एकठांयता तेन्ना ग्रेसकाय आमकां पयसायता. जेजू लागीं येवंक, जेजूक गोवाय दिवंक आमकां संदी मेळना. देखून बागेवन पावलो भाशेन ग्रेसकाय म्हजी सोबी आसत जाल्यार
ओ दुर्बळकाय लेगून म्हजी सोबी येता जाल्यार जेजूच्याच नांवान जिवंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. तिसरे सुवातेर जेजू आपल्याक वायट करतल्यांक बोगसणी दिता. आयच्या समाजांत आमचे असोगतायेन एकामेका सोबी आमी चुकता तेन्ना आमची वागणूक कितें, त्या मनशाक आमी बारायता, पयस करता. पूण जेजू आयज आमकां सांगता, तुमी म्हजे गोवाय जावंक सोदताय जाल्यार तुज्या पेल्याक बोगोस, ताका बरें कर, ताचे बसत माग. ह्या वरवीं तुमी म्हजे गोवाय जावंक पावतल्यात. बाबा भयणानो, ल्हानविकायेन आमी जियेता तेन्ना मोनाक किरीत शांतीताय आसता. पवित्र पुस्तकांत आमकां दोग मनशाची खबर मेळटा, फारिझेव आनी दोन वसुलदार. फारिझेव अशे देव मंदिरांत येवन मागणी करता, सायबा हांव ह्या आनी त्या दोन वसुलदारा भाशेन न्हय, सुमाराक हांव 2 पावटी उपास करता, म्हज्या ग्रेस्कायेचो 10वो वांटो हांव गरिबांक दिता. हे भाशेन आपणाची बोडाय तो करता. पूण 2 वसुलदार पयस रावन जेजू लागीं मागणी करता, सायबा हांव एक पातकी म्हाका बोगस. आनी जेजू म्हणटा, 2 वसुलदार ताचे मागणे देवाक मानवता, कित्याक तो ल्हान जालो. बाबा भयणानो, जो मनीस ह्या संवसारांत ल्हानविकायेन जियेता, देव ताचो मोग करता आनी सासनाक देव ताका वयर काडटलो. आयज मिनीन जेजूच्या फामाचो उगडास आमी करता तेन्ना जेजूकूच आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. जे भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलाबायेन तो जियेलो, तेच भाशेन आमी जिवया आनी ताचे नीज गोवाय जावंक वावरुया. हेंच करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत जेजूची कृपा आनी बोळ आमकां सगळ्यांक फावो जावं. सगळी आमी आतां उबी रावून काय आमची मागणी जेजूच्याच हातान घालून ताचे भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवंक आदार मागुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी आनी धर्मीक वडिलांनी पोटतिडकेन सोम्याच्या पवित्र नांवाची परगोटणी करूंक ते उर्बेवंत गोवाय जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची सरकारी अधिकाऱ्यांनी जबरदस्तीन पोरजेक होक माडूय नासतना पूण दर नागरिकांक मान दिवंक ल्हानविकायेन आपलो अधिकार सेवेक उपेगूंक म्हूण देवाची कृपा तांकां मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची मिनिनो जेजू मोगान आमकां भेटलो, ताचे देखीन आनी स्वभावांनी आमी क्रिस्ती भावार्थी संवसारांत आनी आमच्या समाजांत मोयपासान दया काकलूड विस्तारूंक ल्हानविकायेचे भावनांनी दुलोब आनी शांत वातावरण निर्मून हाडूंक म्हूण त्याच सुम्या लागीं मागुया. कोलवेचो मिनीन जेजू न्हय फकत कोलवेकारांक, न्हय फकत गोंया आसतल्यांक,
पूण सगळ्या संवसारांत चिंपडलेल्या भक्तांक एक ओड आसरो आनी आलाशिरो देखून ताचें बेसांव सगळ्यांक आमचेर पडूंक ह्या विस्व पिडेंतली आनी सगळ्या संकुश्टांतली आमकां निवारूंक आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. मिनिनो जेजूच्या फामाक आनी परबे वरवीं सगळे आमचे कंफ्रात भावा भयणांचेर तांच्या फामिलीचेर आनी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी अदीक भावार्थान मोगान आनी भावपणान जिवंक नीज जेजूचे गवाय जावं म्हूण सोम्या लागीं मागुया. सुर्गींच्या बापा, भावार्थान आमचे काळजाचे आवंडे तुज्या हातांत आमी घातल्यान जायते आमच्या मनांत आनिकूय मागणी आसात ती सगळीं तूं मानून घे आनी तुज्या उदारपणान शार्ती पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोच्या भयणी भवनो तुमचे आनी मोचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राखी पवित्र सोबेच्या वादाबाक सर्वेस्पर मानून घेवूंक. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां कोरीपणी मेळटले म्हूण ताणेच उदार मोगान आमकां बासायला. तो ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दोयाळपणीन मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया Oinosie ami करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर ताई जेसू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेसू वरवीं नवो उसवाड आमकां उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचेर वेंगेंत आयलो तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय अशें आमच्या विनाशी सोयमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान एक फोटो कितलो अजापांचो समेस मनशांक जिवीत देवाची एका मनशा वरवीं फावो जाली देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता Barbaranzo, solves por tu. Sorgani so sarvola tuja voimova. Utsorgi, tu kazoi so. Solves por agena Solves por agena Viena cagazo. Utsorgi, tu kazoi so. बापा करोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर तुमची तेच परी जेवण जातोच ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कावच नव्यांनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस मनशां पासोत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात Avartaco good porgotoya Gesù melo, Gesù জীবন চালাও, Gesù নব্যা নেতলো, Gesù নব্যা নেতলো. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी पोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण
आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागोदींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पुथी बागीवून चुसे, बागीवून धर्मदता, बागीवून चुसे वास आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. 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 लानविकायचे शुगुण आमच्या जिवितांत आमी सदांकाल वाडूंक, जिवंक आनी ह्या वरवीं ह्या संवसारांत जेजूचे नीज गोवाय कशे आमी वावरूंक आदार दी म्हूण मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थोन बरोबर गावुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आता येवो, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. तशी संवसारांत जावं. चुकलेल्यांक बक्षिता. दोशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायले करूंक दिवं नाका. पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजमूर्ती पोवपी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया.
लानविकायेन आनी दुलोबायेन जियेल्लो देवाचो पूत जेसू हो पळय आसा. आमी लानविकायेन जीवन देवा मुखार वोड जावंक आमकां आपयता आनी गोठायन भरता. बाबार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पुताच्या नावांक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिले. हे तुझ्या मोगाची येवजणे पासत हो दिनवासनेचो योद्न समोरून जेजूच्या नांवांत आटापलोली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संस्कारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून स्वर्गार तुका सासनाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. म्हजे मोगाळ भयणानो आनी बाबानो, नांव वस्तें ट्रेडिशनल फार्म आमी आयज समारंभांत पूण ट्रेडिशनल वस्तू आनी चाली जायत्यो आमचे कडेन पाडूंक घडोंक ना. इतलें की सेवादोरमान पासून आमकां तुमी पडलें आसतालें, मातशें कन्फ्युजन जातालें कित्याक जायतें बदल्लां. आमी ह्या काळांत येताना तरी आसतना आमी हो समारंभ केला कित्याक मेनीन जेजू आमकां व्हड जशें आमचे प्रेगादोरान काय बरें आनी उर्बेन आनी उबेन आनी
पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आमकां भरगोटलां. तुमकां सगळ्यांक फामाची पोरबी, बोआ फामा, हॅपी फामा. ह्या कोनिस्ताच्या काळांत मिनीन जेजू आमकां सोडचो ना. देखून बोरवांशान एकामेकाक कुशलकायेन आमी विश करुया. बरें एकामेकाक आमी आवडूंक विसरचें न्ही. आमी वेंग मारूंक जायना, आपडूंक जायना, हात लावंक जायना एकामेकाक. पूण आसते मुखार म्हणना, पूण आसते मुखार मळूय दिसती पडना, लिपोन आसता बिहायंड द मास्क. मुकोटा फाटल्यान हांसूंकूय जायना. पूण आमी कशें जाल्यार उतरांनी एकामेकाक जागोवया. मिनीन जेजूची पोरबी, हे फामाची पोरबी दिवया. फोन करून पयस आसा तांकां विश करात. पालवीगारानूय तांकां तांचे पासून मागलां, तांकां विश केलां म्हूण सांगात. आमची पोरबी सगळी ऊन पयलीं आमचे कॉन्फ्रारियाक, कितेंपणी कॉन्फ्रारियाची गव्हर्निंग कावन्सील, प्रेसिडेंट आनी सांगातीक समितीचे वांगडी सगळे प्रयत्न करून कितेंच सकोंटांतूय आसून कितेंच उणें करूंक ते जायना जावंक वावुरल्यात सगळे तोकूस घेवन. आमचो दिनवास वेरी रेवरंड कॅनन फादर लुसियो डायस, एपिस्कोपल विकर साउथ झोन, जेन्ना म्हाका बरो सर्मा सांगपी आनी बरो पाद्री पडे म्हणलें ताचेवन आनी कोण म्हाका मेळचो ना हांव जाण आसलो. आनी खरेंच ताणें दाखयलें कितले उर्बेन आनी जाणवायेन ताणें देवाचें उतर पुरगोटलें. काय बरें मीस ताचें आयकूंक. सगळे संवसाराक आयज ताचो ताळो गाजतलो आनी आमी ताचें उतर आयकून अदीक पबीत जावंक आमकां एक सोयेक. ताका फादर तुका ताका जायतें काम आसा. ह्या दिसांनी ताका सुसेग ना, कित्याक इगोर्ज उक्ती करूंक आनी कितें करूंक तो हांगा थंय भोंवता, त्या दुसरे प्रश्न आसात. तरी आसतना आमी मागला म्हूण तो आमचे मदें आयलो आनी दोबाजीक मीस केलें. आनी मिनीन जेजू भाशेन जावंक आमकां ताणें शिकयलें. कॉन्फ्रारियेच्या नांवान, तुमच्या समेस्तांच्या नांवान, म्हज्या नांवान फादर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. मिनीन जेजू तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. आमचो दिनवास पाद्रींक, आमचे पादकुराक उर्बेवंत मोगाळ आनी सुडसुडीत हुशार पाद्री आमकां मेळ्ळा पादकुराची. हांव मिनीन जेजू दिनवासता ताचे बेसांव पडूं. PPC वांगड्यांक मॉडरेटर हें आतां नवे भाशेन करपाक खूब तोकूस पडला आमकां. आनी मॉडरेटर आनी पॅरिश कावन्सिलाचे वांगडी खूब वावुरल्यात. तुमी देखलां आसतलें हें सगळें मांडावळ करूंक. तांकां आमी जेजूच्या फामाची पोरबी आनी बेसांव. अशें दिनवासता सगळे पॅरिश कावन्सिला वांगड्यांक मेंबर्स आसात तांकां इतल्या मोगान आनी फिकिरीन तांणी वावर केला. पोरबी आमच्या उर्बेवंत कॉयराक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी वेल डन ऑर्डरी. काय बरें आमचे ऑर्डरी डायरेक्टर कॉय मास्टर कसो. फाब्रिकाच्या समितीच्या वांगड्यांक ते आनी तांणी सगळें संपेपणां दिल्यांत आमकां. आनी इगोर्चेन भितर आनी भायर सगळें वावुरतल्यांक हांव दिनवासता. आमी आभार मानता आमचे MLA श्री चर्चिल आलेमांव आमचे मदें आसा तो. ताचे पासून मागलेलें आमी बरो ना तेन्ना आनी आतां बरो जावन आयला देखून आमी मिनीन जेजूक दिनवासता. आमचो दिनवास पंचायत, पुलीस पर्सनल, ट्रॅफिक सेल, मिडिया आनी TV हांचे सगळ्यांचे आमकां आभार. नांव काडिनासतना उरल्यान तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मिनीन जेजूचो आशिर्वाद तुमचे फामिलीचेर आनी वावरा धंद्याचेर आमी मागता. आनी आतां आमी मिनीन जेजू आल्तारार देवयतले, मागीर वचून माडयेचेर बेसांव घालतले. शेवटाक तुमी कुमन्यांव घेतलेत आनी पोत्तून येवन त्याच जाग्यार बसतले. कोण भायर वचो ना. फकत इन्सिग्निया बॅरर्स आसात तेच भायर वचून पाद्री बरोबर मिनीन जेजू घेवन वेतले माडयेक. पूण तुमी पोत्तून कुमन्यांव घेवन पोत्तून भितर बसतले आनी मागीर मिनीन जेजू घेवन आमी पोत्तून आयले तेन्ना
खरीत मागणें आसतलें तें हे कोरोना व्हायरस पिडेचेर आड मागणें ती बेगीन सोंपोवंक मागणें करतले आमी खतखत्यान मेनीन जेजू मागणें करतले हांव तुमी सगल्यांनी जंय जंय आसात थंय सगल्यांनी आंतू वांटो घेवचो आनी त्या उपरांत तुमचेर इमाजींचेर बेंतिनांचेर मागणें करून आशिर्वाद जनरल ब्लेसिंग आमी दितले हांव तुमचे वस्तू बी आसात त्यो तुमी काडून दवरात त्यो दोमळ्यार आनी सगल्यांक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा हॅपी फार्मा हांव येता उबी रावया सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पुद्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन जेजू भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवन ताका कोवाय दिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा देवाचे उपकार
सर्वेस्पर तुमचे सो प्रार्थूया प्रीतीच्या बाप्पा आम्ही आज मान दिता आणि त्या नावान तुम्ही आमची सोडून आम्ही तुका देऊ गोडसणांचा आणि सपाच्या घरा ताणे भास ओपून भोवती सोडून तुमकां पावय म्हूण आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुमिया देवाचो दास आसूं गायन कितें करतात que trancho son tus amén.
आमच्या मोगाळ भयणां बाबांनो, ह्या संकटाच्या काळांत आमी आसा तेन्ना मेरेन जेजू आमकां सोडतो ना. खतखत्यान ताका भावार्वांशान भावार्थान आनी बरवांशान ताका आमी उलो मारुया. दुखणें किरीत मागणी आमी कोत्ता तें हे पिडे कोरोना व्हायरसचे पिडेर हाड आनी आमी तें करून सगळ्या संवसाराक मेनेन जेजून तो सोडूणार आनी टोचणार आनी सोडूणार तो ताणें आमकां निवारो म्हूण आनी पिडेंतले सगळ्या संवसाराक सगळे मनीस कुळा सुटका दिवं म्हूण खतखत्यान मागुया. तुमी गुप्ती म्हजे उपरांत म्हणचें, व्हडल्यान म्हणपाची गरज ना. सोर पुर्वेदारा आनी काकुचारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. तुज्या व्हडा मोगान तुवें आमकां तुज्या एकल्याच पुताक दिलो. ताका आमी तुजी मोगाळ पोरसा अपुरबायेन आमचो मेनेन जेजू म्हूण भोजतांव. तो आमकां तुजें आमच्या काकुचार बापाचें मूख जालो आनी आमकां जिवीत सुबां जिवीत दिवंक आयलो. आख्खें गोंय आनी सगळे संवसाराक पर्यान अशेपणी तो आमकां पावता देखून मेनेन जेजूची भक्ती करूंक आनी भोजूंक सगळे धर्मांचे आनी ल्हान व्हड मनीस ताका पांय पडूंक खोलवा येतात. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा ल्हाना व्हडांक धर्म जाती पडनासतना कोणाकूच लागूंक येता. तांतले आमकां निवार म्हूण मेनेन जेजूनूच वाटाव येता. हे पिडे बारान चेपलोले तुजे पोरजेची काकूत कोर. हे पिडेक लागून कोश्टवतल्या पासत मेनेन जेजूच्या नांवान तुका आमी प्रार्थन उबारता. तूं कोणवाळायेन आयकून घे. ही विश पिडा बेगीन सावरोन येवं आनी संपोवन वचूं. हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळ्ळ म्हूण मागूंक आमी तुजे सोडशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंकशें कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. त्याच मेनेन जेजू आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भयणो बाबांनो, आतां आमी जनरल ब्लेसिंग्स तुमचे सगल्यांचेर आनी तुमचे वस्तू पवित्र करूंक तुमी हाडल्यात जावं कॉर्ड्स बेंदिना तांचेर आशिर्वाद मागता. सोर्वेस्पोत तुमचे सोबीं आसूं. सगल्या भुरग्यांचेर पिडेस्तांचेर गरिबांचेर सगळ्या लोकांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. तशेंच सगळ्या कोंतांचेर इमाजींचेर कॉर्ड्स बेंदिनांचेर आनी हेर धर्मीक वस्तूंचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. तुमचेर लोकांचेर सगळ्या भाव भयणींचेर आनी सगळ्या धर्मीक वस्तूंचेर सुरप्रविदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोर्वेस्पोत तुमचे सोबीं आसूं. तुमचे सोबीं आसूं. सोरप्रविदार देव बाप मेनेन जेजू आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर आनी सगळे तुमच्या फामिलींचेर आनी जिविताचेर आसूं.
seraphim ano 당전이 보냐소 묵국 속량과 리소 ano 당전이 보냐소 묵국 속량과 리소 ano 지수 고향 따로 남자 성사라제 아니 수국계로 비체 집이 담아 볼때 샤제 아니 수국계로 비체 집이 담아 볼때 샤제 지수 모가 남초 돈이 암자서 살아줘 라자 구월설 브리드웨초 바로 가마설 박야초 라자 구월설 브리드웨초 따로 가마설 박야초 말록 지수 따로 감초 사스나 로스토보이 구다초 누가 미쳐다 저이초 사스나 라잔 두가 목초